देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक एक रूख आमी पारखीचे जाल्यार ताचे फळ पयिल्ले भायरेचे आनी ते फळ पळोवनूच आमकां कळटा तो रूख बरो गी वायट गी म्हणून. कित्याक बरो रूख बरेंच फळ दिता, पाड रूख पाडच फळ दिता. जशें रुखाक आमी पारखीचे जाल्यार ताच्या फांट्यात हावन वा खांद्यांत हावन वा थंयसर ताच्या पाळांत हावन आमकां पारखूंक जायना बगर ते फळ मात्र थंयसर थंय ताका पारखूंक साध्य जाता. तशेंच आमकां आज जेजू क्रिस्त जागृतकाय सांगता एका मनशा तावन येवचें फळूच जर तर बरें फळ येना जाल्यार खंडीत जावन ते फटकिरे प्रवादी म्हणून सांगता. वय आमकां जागृतकाय दिता फटकिऱ्या प्रवादांच्या पासाक तुमी पडा नाकात. कित्याक भायल्यान वेस बोकऱ्या बरीस आसता पूण भितरल्यान ग्रासूची वाकटां जावन आसात, धर्न खावचे तसलीं वाकटां जावन आसात आनी थंयसर सासणीक नासाक व्हरून पावोवचे तसलीं जावन आसतात म्हणून आमकां जागृतकाय दिता. आज खंयचे प्रवादान पळोवन आमी थंयसर कोणायकी पळोवचें नाका बागर फळ कितें जावन आसा ते आमी पळोवया. आयच्या दिसाची प्रावादनां जावन आसात फोन नंबरां सांगची. आयच्या दिसाची प्रावादनां आमकां गोत्त आसा घराचें नांव सांगचें, आमचें नांव सांगचें वा कितें सकट तुका विजा मेळटा, तुका पासपोर्ट मेळटा हें सकट आमी प्रावादन म्हणून चिंतून आसा. पूण पेद्रूचें पत्र म्हणटा थंयसर प्रावादन म्हळ्यार प्रावादान देवाच्या त्या शब्दाचें जावन आसा. देवाच्या काळजांत कितें आसा तें आमी उसारचें जावन आसा आनी तें आपलेच तकी येना बगर सस्नीक जिविता विशांत मात्र तें जावन आसता. सस्नाक तूं बाळटाय देवाचो मोग कितें म्हणून सांगता आनी तो मोग आमचे थंय प्रकटण जाताना एक प्रवादी उलयता आसतना थंयसर पश्चाताप मानसांतर तांचे थंय जाता आनी पातकाक पाठ करून जेजू खातीर जियेचें म्हणली तान तांचे थंय येता. देखूनच पेद्रूच्या पत्रांत थंयसर तो दुसऱ्या पत्रांत स्पश्ट रितीन तो सांगता हें म्हज्या मरणाच्या थंडीर आसतना हांव बरोवन आसा. म्हाका मरण लागीं आसा पूण हें मुखल्या दिसांनी तुमकां उपकाराक पडचें म्हणून हांव हें बरोवन आसा. कित्याक तुमी सस्नीक मरणाक वचून असो बगर सस्नीक जिविताक वचचें आनी ह्या फटकिऱ्या प्रवाद्यांत थावन तुमी जागृत रावा म्हणून थंयसर पेद्रू समेत बरोवन दवरता आमकां. कित्या खातीर कित्याक म्हळ्यार आमी अंतीम काळार आसा आनी अंतीम काळार फटकिरे प्रवादी उठतात आनी हे प्रवादी ह्या संवसाराच्या गरजांक आमकां पावतात. संवसाराच्यो गरजो मात्र पुरो म्हणून आमकां हांगासर प्रवादन करतात. पूण प्रवादी खरो प्रवादी देवाच्या काळजांत कितें आसा तें मनशांक कळयता. देवाच्या त्या काळजांत कितें आसा हर एका मनशान 7 जाणां जायचे आनी थारान जोडिचें म्हणून आनी हें सक्कड आमी ताच्या फळांनी पारखी येता. कित्याक म्हळ्यार जर तर मोग म्हणलो फळ ना जाल्यार देवाचें दैवीक जेजू क्रिस्ताचें प्रतिरूप ताचें थंय ना जाल्यार खंडीत आमकां पारखूंक जाता आनी थंयसर आमी त्या फटकिऱ्या प्रवादाचो विरोध करूंक साध्य आसा. तर आमकां विरोध करूंक जायचे जाल्यार खंडीत पयलें म्हाका देवाच्या उतराची जाणवाय आसा जे पवित्रत्म्या मुखांत्र देव कोण म्हाका कळीत जायचे आनी देवान कितें केलां म्हणलें कळीत जाताना खंडीत आमकां तातूंत बाचाव जावं येता. आमेन.